मुखार आमी येता एकाच मनान एकाच काळजान तुझे मुखार आमी येता तुझे उतर आशेन आयकून जिवीत आमचें सारकें बदलूं एकाच मनान एकाच काळजान तुझे मुखार आमी येता एकाच मनान एकाच काळजान तुझे मुखार आमी येता. बापाचे पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. म्हज्या भाव भयणो, हे पवित्र रितीन फावो ते परी वाट घेवचे खातीर आमची पातकां आमी ओळखून घेवया. हांव पातकी पातकी सोपेदरा देवा आणि तुमकां भाव भयणो म्हजो गुन्यांव उजारून सांगता, मनान चिंतून आनी तोंडान उजारून वायट वाजारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासयेन बेगीन सदांच आंकवार मोरयेक सवल्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाय भयणो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेश्वर देवा लागीं विनोदी करात म्हूण प्रार्थना मागता. पोत परिरात देव आमची काकलूत करून आनी आमची पातकां बोगसून आमच्या सासणाच्या जिविताक पावोवंक. आमेन. सोमिया काकलूत कोर, सोम्या काकूत कोर. क्रिस्ता काकलूत कोर, क्रिस्ता काकूत कोर. सोमिया काकलूत कोर. सोम्या काकूत कोर. प्रार्थुया. देवा आमच्या मोगाळ बापा, तुका मांडटात तसलेंच कोरण्यो करूंक जावं आमच्या काळजाचो अत्रोक आनी सदांच त्यो शेवटाक पावोवंक आमकां कृपा दी. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ता तुजो देव खरो आसून तो जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणाक. आमेन. सांब पावलून घरांत घरां बरयल्ल्या पत्रांतलें वाचप. भाव भयणीनो, तुमकां आत्मो चलयता जाल्यार तुमी नियमशास्त्राकाल नात. रक्तमासातां उपजाता तीं कृत्यां स्पश्ट वळखतात. वैभचार, अनिसपण, पडजेपण, बंबपुजा, माठ, दुस्पानकाय, झगडी, मोसोर, राग, स्वार्थ, मानाभेद, तण, पेलाचो मोडसार, बेबदेपण, पणसपण आनी आशिल्लें सक्कड हांचे विशयेन हांव तुमकां सत्राय सांगलां. आनी परतांनी हांव सांगतां, असलें करता ती देवाचें राज जोडिसेनात. पूण आत्म्याचें फळ हे मोग, संतोष, समाधान, सोंसणीकाय, दयाळाय, बरेपण, विस्वासपण, बळेपण, स्वार्थदम असल्या सक्तीने नियमास लागून जायना. हे कोण क्रिस्ताची तांणी आपली कूड तिज्या वडल्या आनी अशा समेत कुसार मारल्या. आत्मा वरवीं आमी जियेता देखून आत्मा प्रमाणे आमी चलोया. देवाचें उतार हें. देवाचे वड उपकार. तुजो फाटल्यान येता ताका सोम्या जिविताचो उजवाड आसतलो. आमचो जबाब तुज्या फाटल्यान येता तांकां सोम्या जिविताचो उजवाड आसतलो. जो कोण कोट्याची भूत घेवन चलयता, नसत्याचे वाटेर रावा नासता, अर्दमान संगी बसा नासता, सर्वेस्पराचा धर्मशास्त्रांत उल्हासून दीस रात ते नियाळटा, तो खरोच बागी. आमचो जबाब तुज्या फाटल्यान येता ताका सोम्या जिविताचो उजवाड आसतलो. वो वळट्या वाळाचे देगेर रोवलेल्या रुखा बरे आसलो रूख निश्चित कालार फळ दिता. ताची पानां केदींच भावानात, हाणें हाती घेतिल्ल्यान सक्कडीत सुफाळ जाता. आमचो जबाब तुज्या फाटल्यान येता ताका सोम्या जिविताचो उजवाड आसतलो. पूण कोट्याची संगत अशी न्हय. ते वाऱ्यार उबोन येता तसली फळ म्हणयत. नितीवंत वाटेनी
वेतेल्यांची सर्वेस्पर जतन घेता पूण खोट्या आपणाचे वाट्यांनी नासाक येतात आमचो जबाब तुजे फाटल्यान येता ताका सोम्या जिविताचो उजवाड आसतलो दायकान उबी रावा सर्वेस्परा जय जय म्हजे बकरे म्हजो ताळो आयकतात म्हणटा सोमी हांव तांकां वळखता आनी ते म्हज्या फाटल्यान येतात सर्वेस्परा जय जय सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं तुमचे सवे आसूं लुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान महिमा तुका सोम्या फरेजियावानो तुमचे कोटा ओरेंतल्याव परोस आनी सगळे तरेचे भाजी पालो हांचो धावो वांटो तुमी दितात पूण देवाची नीट आनी मोग तुमी सांडटात तरी हे सगळे तुमी पाळूंक जाय आसले जरी तेय चुकोंकल्या न्हय आसले फरेजियानो तुमचे कोटा दोमस्रस्तांनी पयले वयले जागे आनी तिंट्याचेर सलाम तुमकां जबरूच रुचता तुमचे कोटा दिश्टी पडना आनी लोक नकलो जावन तुमच्या वयल्यान चलता तसले फोंड तुमी दोम संस्थांतल्यान एकल्यान ताका प्रतिपाल करून म्हटलें गुरुजी अशें उलोवन तूं आमकांय अपमान करताय आनी ताणें अशी जबाब दिली दोमशास्त्र्यानो तुमचेय कोटा उखलून व्हरून जायनात तसली ओजी तुमी मनशाचेर लालतात आनी त्या ओज्यांक एक बोट पर्यंत तुमी लायनात जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें वाखाणी तुका क्रिस्ता प्रितीच्या बाबा भयणांनो जो विशय आज आमी घेतला नियाळ करूंक तो विशय एकदम आगोड सोंपें न्हय बारीकसाणेन सुटावें करूंक तो विशय जावन आसा आंकवार मारिया आनी तिजें दिसणें ओर आसणें ह्या संवसारांत Mother Mary and her apparitions. आंकवार मारिया फाटलीं 2000 वर्सां ह्या संवसारांत आपलें आसणें आपलें दिसणें दाखयत आयल्या आनी आमच्या कातोलीक पवित्र सभेन हे इतिहासाचे बूक वाचीत जाल्यार सुमार 300 ताची दिसणें रेकॉर्ड केलेली आसा देर आर अबाउट 295 appearances of Mother Mary recorded in the history of the Catholic Church. ह्या सगळ्या मदें फकत 12 only 12 are approved by the Catholic Church. म्हणटूच हो नियाळ आमी आंकवार मारीचेर कोत्ता आसतना 3 प्रस्न म्हाका तुमच्या मुखार दवरूंक जाय पयलो प्रस्न म्हणटा तो कित्या पासत आंकवार मारिया ह्या संवसारांत दिश्टी पडटा वाय दी एपरेशन्स दुसरो प्रस्न म्हणटा तो हाचो हेतू कितें पर्पस म्हणटा तो कितें ब्रीड म्हणटा तो कितें आनी सगळे पावटी ह्या संवसारान आयल्या उपरांत ती आमकां मेसेज दिता एक संदेश दिता तो संदेश कसलो ह्या व्हिडिओन आमी पळोवया पयल्या सुवातेर आमी पळयता लुकाचो वांजेल वाचीत जाल्यार लूक चॅप्टर 1 वर्स 39 आमी पळयता आंकवार मारिया आपल्या मावशे भयणीचो हुस्को धरून बेटीचो एलिझाबेथाचो हुस्को धरून धांवता हेल्प करूंक ताच्या उपरांत देवाचे उतर वाचीत जाल्यार एक्स चॅप्टर 1 वर्स 14 थंयसर आमी पळयता आंकवार मारिया दुसऱ्या अपोस्तलान शिसा सांगाता मागणें कोत्ता आनी निमाणें पुस्तक देवाच्या उतरांतलें प्रकाशनेचें पुस्तक रेवलेशन चॅप्टर 12 स्पेशली थंयसर आमी पळयता मदर मेरी इन अ वे क्लोथ विथ द सन मून अंडर अ फीट एंड 12 crowns on her head. हे सगळें पळोवन कॅथोलीक व्हॅटिकन सभा दुसरी म्हणटा आंकवार मारिया सदांच मिसोल आसा आमच्या जिवितांत आमी सगळीं क्रिस्तांवां ताच्या पुताची बाबा भयणां ह्या संवसारान आमी यात्रेकारां वी आर पिलग्रिम्स हियर ऑन अर्थ and Mother Mary is so much involved in the life of pilgrims here on earth.
आनी ताकाच लागून वॅटिकन सभा म्हणटा आदल्या तेंपार सगलो लोक आंक वार मारेक उलो कोत्तालो आपले दोळे तिचेर दवरून एके भाशेन उलो कोत्ता मारिया आमकां आदार कोर आमकां पाव मदर मेरी इंटरसीड ऑन अ बिहाफ एंड प्रे फॉर अस तुमकां जाय जाल्यार तुमच्यान वाचूंक जाता लुमेन जेन्सियम एल जी म्हणजे टीव्ही न्हू हो डॉक्युमेंट व्हॅटिकनाचो LG नंबर 66 एंड नंबर 68 तुमच्यान रेफर करून वाचूं येता म्हणटच पयलो प्रश्न वाय दी एपरेशन्स मारियेचें दिसणे ह्या संवसारान कित्याक फर्स्ट रिजन इज बिकॉज शी वॉन्ट्स टू कम्युनिकेट ती आमकां कितें तरी सांगोंक सोदता आनी भोव करून जेजू विशीं सो पयलें कारण जावन आसा ती आमकां कितें तरी सांगोंक सोदता शी वॉन्ट्स टू कम्युनिकेट ऑफकोर्स डिरेक्टेड बाय अ सन जीजस आवर लॉर्ड एंड सेवियर दुसरें म्हणटा तें ह्या आंकवार मारीचें कंटिन्युईंग एक्टीव प्रेजन्स आमी म्हणटा आंकवार मरयेन जेजूक जल्म दिलो आनी मागीर ताची स्टोरी खबर नो church began with the Pentecost and then Mother Mary should be forgotten. No. ज्या दिसा पेंतेकोस्त दिसा आंकवार मारियान सगळे शीज मागणे कोत्ताले पवित्र सभा जल्माक आयली त्या दीस आयज मेरेन खरें पवित्र आत्मो ह्या पवित्र सभेक एके भाशेन गायड कोत्ता इन्स्पिरेशन दिता आदार दिता कम्फर्ट दिता पूण आंकवार मारिया बिजी आसा शी इज एक्टिवली प्रेजंट इन अ लायफ That's the second reason. And the third reason म्हणटा तें dispenser of grace. जोरी तो सर्वेस्पर देवान आंकवार मारियाक विंचून काडली आपल्या पुताची आवय जावंक जेजू जावन आसा कृपा दिवपी मनीस ही इज द सोर्स ऑफ ग्रेस आनी आंकवार मारिया जावन आसा जेजूची आवय म्हणटा शी बिकम्स अ मदर ऑफ ग्रेस दुसऱ्या व्हिडिओनी आमी एक व्हिडिओ केला आनी विशय आसा मदर मेरी डिस्पेन्सर ऑफ द ग्रेस ऑर मदर ऑफ ग्रेस त्या व्हिडिओन तुमकां आनीक सुटावे हांवें केला सो गॉड चूजीस मेरी इन ऑर्डर टू डिस्पर्स द ग्रेस पूण एक कंडिशन आसा आनी तें कंडिशन म्हणटा तें आमी मागोंक जाय मारिया संत कॅथरीनाक म्हणटा आस्क एंड आय विल गिव ते भाशेन आमी आंकवार मारी कोणें मागोंक जाय ओनली वेन वी इनवोक एंड प्लीड देन शी वील गिव दीस डिवायन ग्रेसीस टू अस सो बिकॉज ऑफ दीस थ्री रिजन्स वी हॅव दी एपरेशन्स ऑफ मदर मेरी आतां दुसरो प्रश्न म्हणटा तो वॉट इज द पर्पज ऑफ दीस एपरेशन आंकवार मारी आपलें दिसणें आपलें आसणें आमकां दाखयता ह्या संवसारांत कितें पासत हाचो ब्रीड कितें हाचो ब्रीड म्हटल्यार जे आमी पळय कितें सत मानता भोव करून जेजू वयर स्वर्गा वयर आनी हो आमचो बाबाट पळय आसा तो ताचो एक एस्पेक्ट बरो थीर करूंक गोड करूंक मारिया ह्या संवसारान दिश्टी पडटा जायतो लोक सजमता मदर मेरी कम्स टू दीस वर्ल्ड टू परफॉर्म मिरेकल्स नो मिरेकल्स आर नॉट द पर्पसीस ऑफ एपरेशन्स मिरेकल्स आर performed in order to take our attention to the message of Mother Mary. जायते जाणांक हिलिंग मेवता बऱ्यो करण्यो जाता शिर्वीस जाता आंकवार मारीच्या नांवान वेलंकनी वॉस फातिमा वॉस लुड्स वॉस गावदालुपे लॉरेटो ह्या सगळ्या जाग्याच्यो जायत्यो मिरेकल्स जाता विजमितां घडटा लुड्साक सगळ्या जाग्या मदें लुड्साक एट द प्लेस ऑफ एपरेशन थंयसर 4,000 मिरेकल्स रेकॉर्ड केलेले आसा 4,000 विजमितां त्या 4,000तली वॅटिकन फकत 60 मिरेकल मानून घेता दो 60 मिरेकल्स बियॉन्ड एनी एक्सप्लेनेशन इदर सायंटिफीक ऑर मेडिकल एक्सप्लेनेशन 60 मिरेकल्स बट मिरेकल्स आर नॉट द पर्पज ऑफ मेरी appearing here on earth miracles lead us to the message and what is the message that is my third question तिसरो प्रश्न म्हणटा तो आंकवार मारिया संवसारान येता ह्या दिसांनी आमी फातिमा सायबिणीची नोवेनां कोत्ता आंकवार मारिया फातिमा पुर्तुगालाक दिश्टी पडली तेगा भुरग्यांक दिश्टी पडली कसलो संदेश ताणें दिलो जावं लुड्स जावं फातिमा मेन संदेश दिला म्हणटा तो मागणें करात आनी तेर्साचें मागणें प्रे द रोजरी गावदालुपे हांगासर थंयसर जायत्या जाग्यांचेर आंकवार मारयेन संदेश दिला कसले संदेश वॉट टायप ऑफ मेसेजीस मदर मेरी गिव्स
In the recorded history, there are two types of messages Mother Mary gave. फातिमा जावं लूड्स जावं क्लियरली मदर मेरी म्हणटा मागणें करात, तेर्साचें मागणें करात. सेंट डॉमिनिकाक दिश्टी पडले तेन्ना भाग्योन डॉमिनिकाकूय म्हणटा मागणें कर, तेर्साचें मागणें कर. पूण गावदालुपे मेक्सिको म्हणटा थंयसर जेन्ना आंकवार मारिया दिश्टी पडली, आंकवार मारिया त्या तरणाट्याक सांगता ह्या जाग्यार म्हज्या नांवान एक इगोज बांदा. सो इदर द रिक्वेस्ट इज टू प्रे or to build a church in honor of Mother Mary. आणि तिसरें म्हणटा तें मागणें करूंक जाय, उपास करूंक जाय, कित्याक टू एवॉयड सर्टन वर्ल्ड डिजास्टर्स. जितले पावटी संवसारान गेरां जाल्या, जितले पावटी नॅचरल कॅलॅमिटीज जाल्या, आंकवार मारिया येता आनी म्हणटा मागणें करा, उपास करा, पिराचीत करा, जेजूक म्हज्या पुताक मांदून घेया आनी तो सांगता तें करा. प्रितीच्या बाबणेनो, जेन्ना आमी आंकवार मारिया जिविता वयर नियाळ कोत्ता, ती पोतून पोतून ह्या संवसारान येता, हेंच आमकां सांगोंक बाबा हो संवसार 2 दिसांचो, आमी सगळीं स्वर्गार वचूंक जाय. स्वर्गार वेतलीं जाल्यार मागणें करूंक जाय, पिराचीत करूंक जाय, पातकां वळखून घेवन बोगसणे मागोवंक जाय आनी जेजूक आमचो सोडवणदार म्हणून मानून घेवंक जाय. हेंच आंकवार मारिया आमकां सांगोंक सोदता. खेरीत भाशेन मागुया, देवान तिका विंचून काडल्या आपल्या पुताची आवय जावंक आनी ह्या वरवीं आमकांय कृपा मेळूंक. हीच कृपा आमी आंकवार मारयेच्या नांवान खोतखोत्यान बापा लागीं मागुया. आमेन. बागीतल्या फुलांमध्ये, रानांतल्या झाडांमध्ये, गोणीतल्या तातूंमध्ये, ईश्वराचो देणे, जेजूच्या काळजाचो भेटोयता काळीज मध्ये, जेजूच्या काळजाचो म्हज्या भाव भयणो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सुर्ब्र देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. आपल्या मनाक आनी महिमेक आमचे आनी आमच्या गोंय सभेच्या दावाक सरेस्वरान मानून घेवंक. पृथ्वीच्या बापा, तुजे मुखार आमी भोक्तीपणी घालता, ती मागणी आनी देणी मानून घे. तांचे उद्देशी आमकां स्वर्गाचे आनंदोक पावय. हें आमी मागता तुज्या ओपुडल्या पुता जेजू क्रिस्ताच्या नांवी. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी तीन सर्वेस्पराक आनी देवाक सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सोर पदारा आनी शासनाच्या देवा, सोर काळी आनी सोर थाय जेजू क्रिस्ता तुज्या मोगाच्या पुता वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. त्या तुज्या अनंत शब्दा वरवीं तुवें सगळें रचलाय. पातकांतलीं आमकां सोडूच्याक आमचो तारोक करूंक तुवें ताका पाठयलोय. पवित्र आत्म्या वरवीं आंकवार मरेच्या उदारीन ताणें कूड घेतली आनी तो मनीस जालो. आमचे खातीर खुर्सार आपले हात विस्तारून ताणें कोश्ट मरून सोंसलें आनी मरणाचेर जैत व्हरून पुनर्जिवनपण उगडापें केलें. अशी ताणें तुजी खुशी पाळली आनी एक पवित्र पर्दा तुका जोडून घेतली. देखून देवदूता आनी समेज भोगता सांगाती तुजें मैवंत किर्तन आमी एकाच ताळ्यान गायता. पवित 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 दोलबाराचो सर्वेस्पोर तूं, स्वर्ग आनी संसार भरला तुज्या वैभवान. उंचोर्गी तुका जय जय, सर्वेस्पराचे नांवी येता ताका जय. उंचोर्गी तुका जय जय. बापा, खरोच तूं पवित्र. तूंच सगळ्या पवित्रपणाची जोर. तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता.
जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपले खोशेन कोश्ट मरून सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो, दिनवासून तो मोडलो आनी आपल्या शिश्यांक दिलो आनी म्हटलें, हो तुमी सोमेस घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पुची. तेच परी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिनवासलो, ती आपल्या शिश्यांक दिली आनी म्हटलें, तुमी सोमेस घेयात आनी हांतलें पियात, ही म्हज्या रगताची काल्स, नव्या आनी सासमीक कराराचें हें रगत, पातकांचें बोगसोळें मेलच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस मनशां पासत तें वरावतलें, हें म्हज्या उगडासाक करात. बावातोचो गूट परगोटुया. जेजू मेलो, जेजू जिवंत जाला, जेजू नव्यान येतलो. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवणपणाचो आमी भोक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सोडणेची काल्स तुका समोर पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केल्यान देखून आमी तुका दिनवासता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतल्या आम्हा समेस्तांक पवित्र आत्म्याच्या वरवीं एकठांय कोर आमी निर्मळतायेन मागता. सोरेस्परा, आख्खे पृथ्वीचेर विस्तरले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कोर आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यवंत बापा, ऑस्वर ग्रेशियस आमच्या गोळी बापा आनी सगल्या याज्ञीक वार्गा बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडोय. पुनर्जिवणपणाचो बरवासो धरून मेल्यान त्या आमच्या भाव भयणीची काकलूत कोर. तांकां आनी तुजे इश्कोतान मेल्या समेस्तांक तुजे परजोलीत मुखामोल पळोवंक आमकां फावो कोर. आम्हा समेस्तांची दया करून आमी मागता. आंकवार मारये देवाची माये सांगाती, बागीवंत देवदूतां आनी सवकाळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कोर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोर प्रदर बापा, सोर वर्दोन आमी वैभव तुका सासणाच्या सासणांक. आमेन. आमच्या सोंडराची आज्ञा मनान दवरून ताणें शिकयल्लें प्रार्थन धीर घेवन आमी म्हणुया. आमच्या बापा स्वर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें रायज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशीच संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो रायज आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकल्यांक मुक्षिता तशी आमची पातकां मुगोस आनी आमकां ताणेन पळोवंक दिवं नाकाय, पूण वायटांतली आमकां निबार. सोरेस्परा, सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सुंदरा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरोशान ओतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकुदिल्ली सोर पातकांतली सुटोय आनी सव आकातांतली वाटाय. कित्याक राजवटीक पदवी आनी महिमा तुजी सासणाच्या सासणान. सोम्या जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या दोमदूतांक म्हटलें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकाचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भरवशाचेर दीस घाल आनी तुजे खुशे परमेन तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ, जो जी येता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणांक. आमेन. सोम्याची शांती सदांकाळ तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमी एकमेकाक शांती दिवया. संसाराचे पाप काडलेले आमची काकूट कर. देवाचे शेळे संसाराचे पाप काडलेले आमची काकूट कर. देवाचे शेळे संसाराचे पाप काडलेले आमकां शांती दी.
ही देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा ती शेळवेच्या जेवणाक आपयल्यान ती सोगली सुभागी सोम्या तुवें म्हजे भितर येवंक फावना म्हाका फावना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली Jesu mau tukar ganita, kau tutur boleh bidara, tukar sangat kota, tukar wanita, sangatlah tu moja kazan, tukar sangat kota, tukar wanita, sangatlah tu moja kazan. ओत्मीक कमियांग सोत मानता म्हज्या जेजू सोत मानता म्हजे जेजू आसाय म्हूण आल्तारी वयल्या साक्रामेंतान आसाय म्हूण आल्तारी वयल्या साक्रामेंतान अंत्रेकता सायबा अंत्रेकता सायबा तुजो मोग करूंक तुजो मोग करून सगळ्या म्हज्या काळजान सगळ्या म्हज्या काळजान आनी तुका बगूंक आनी तुका बगूंक म्हज्या ओत्म्यान म्हज्या ओतम्यान पूण जेन्ना म्हाका तांकोना पूण जेन्ना म्हाका तांको तुका घेवंक आतां तुका घेवंक आतां ह्या साक्रामेंतान ह्या साक्रामेंतान व्हड दूख धरून व्हड दूख धरून म्हज्या पातकांची म्हज्या पातकांची आनी थीर निच्यो करून आनी थीर निचोक करून दुसरी ती आदार चोना म्हूण दुसरी तीन आदार चोरा म्हूण मागता सायबा मागता सायबा नितळ करून नितोल करून म्हजें अंतोस करून म्हजे अंतोस करून भितर सोर म्हूण भितर सोर म्हूण खोशेंपूण खोशेपूण म्हज्या काळजान म्हजे काळजान तुका घेतल्या परी तुका घेतल्या परी नमस्कार करून नमस्कार करून आर्गां तुका दिता सायबा आर्गां तुका दिता सायबा आनी वाटोय म्हूण मागता आनी वाटोय म्हूण मागता तुजी देणी तुजी देणी म्हज्या ओत्म्या वयर म्हज्या ओतम्या वयर केदींच कोत सोरना जावं केदीच कोत सोरना जावं तुज्या सोरशिलो तुज्या सोरशिलो बोगोर बोगोर सदां काळ तुजो चड मोग करूंक सदांकाळ तुजो चड मोग करून प्रार्थुया मैवून देवा आमच्या बापा जेजूच्या ओमलीक कुडी रोगता जेवण तुवें आमकां पासयलां ह्या पवित्र जेवणा वरवीं ओदीक संपूर्णांत ताचे देवस्पणांत आमकां वांटो दी हे आमी मागता क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं Amen. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं तुमचे सवे असो सोर प्रवेदा देव बाप आनी पूत तुमचेर आशिर्वाद घालूं Amen. वचात क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा देवाचे चड उपकार In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. The grace of our Lord Jesus Christ, and the love of God, and the fellowship of the Holy Spirit be with you all. And with your spirit. Prayer of the angel. My God, I believe, I adore, I hope, and I love you. I ask pardon for those who do not believe, who do not adore, do not hope, and who do not love you. Most Holy Trinity, Father, Son, and the Holy Spirit, I adore you profoundly, and I offer you the most precious body and blood,
soul, and divinity of our Lord Jesus Christ, present in all the tabernacles of the world, in reparation for the outrages with which he is offended, and through the infinite merits of his most sacred heart, and the intercession of the Immaculate Heart of Mary, I ask of you the conversion of poor sinners. Prayer of the Faithful. Our Lady of Fatima, Pray for our country. Our Lady of Fatima, Sanctify our clergy. Our Lady of Fatima, Make our Catholics more fervent. Our Lady of Fatima, Guide and inspire those who govern us. Our Lady of Fatima, Cure the sick who confide in you. Our Lady of Fatima, Console the sorrowful who trust in you. Our Lady of Fatima, Help those who invoke your aid. Our Lady of Fatima, Deliver us from all dangers. Our Lady of Fatima, Help us to resist temptation. Our Lady of Fatima, Obtain for us all we lovingly ask of you. Our Lady of Fatima, Help all those who are dear to us. Our Lady of Fatima, Bring back to the right path all our erring brothers. Our Lady of Fatima, Give us back our former fervor. Our Lady of Fatima, Obtain for us pardon of our many sins and offenses. Our Lady of Fatima, Bring all men to the feet of your divine Son. Our Lady of Fatima. Obtain peace for the world. Let us pray. Let us pray. O God, God of infinite goodness and mercy, fill our hearts with a great confidence in your most holy Mother, whom we invoke under the title of Our Lady of the Rosary of Fatima, and grant us by her most powerful intercession all the graces, spiritual and temporal, which we need through Christ our Lord. Amen. Prayer to Our Lady of Fatima. Queen of the Rosary, sweet Virgin of Fatima, who deigned to appear in the land of Portugal and brought peace, both interior and exterior, to that once troubled country. We beg of you to watch over our dear homeland and to assure its moral and spiritual revival. Bring peace to all nations of the world, so that all and our own nation in particular may be happy to call you their Queen and the Queen of Peace. Our Lady of the Rosary, pray for our country. Our Lady of Fatima, obtain for all humanity a durable peace. Amen. Our Father in heaven, holy be your name, your kingdom come, your will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from all evil. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed are you amongst women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners now and at the hour of our death. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and ever shall be, world without end. Amen. Our Father in heaven, holy be your name. Your kingdom come, your will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from all evil. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed are you amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners now and at the hour of our death. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and ever shall be, world without end. Amen. Our Father in heaven, holy be your name. Your kingdom come, your will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from all evil. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed are you amongst women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners now and at the hour of our death. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and ever shall be, world without end. Amen. Our Lady of Fatima, Pray for us. Star of ocean fairest, star of ocean fairest,
the bonds of terror, light in blinded error. All our wills repressing, pray for every blessing. Mother's sketches playing, offering by praying. Who, when born a brother, chose thee for his mother. Virgin of excelling, gentle bastard telling, burden sinners render, gentle, chaste, and tender, in pure birth direct us on our way, protect us till on Jesus gazing, we shall join thy praising. In pure path direct us on our way, protect us till on Jesus gazing, we shall join thy praising. Father, Son, eternal, Holy Ghost, supernal, with one praise we bless thee, three in one confess. Amen. And that I may praise you, O Holy Virgin. Give me strength against thy enemy. Let us pray. O Mary, powerful Virgin and Mother of Mercy, Queen of heaven and refuge of sinners, we consecrate ourselves to your immaculate heart. We consecrate to you our whole being and all our life, all that we have, all that we love,
all that we are to Christ our Lord. Amen. The Lord be with you. And with your spirit. Go forth in peace. Thanks be to God. Lebache mai di tu yang cho, Lord mo so yang cha chi vi ta cho. Le toi ta hula sam cha mag nya cho, aga di mai kur pe cho. No man, no man, no man tu ka sor hi cherare. No man, no man, no man, tu ka deva che mai. Sorsa tu Fatima ka bantai di, te ka buryan tu disti pori. Raji te sma